काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरीक हांगा माडी तळप म्हणटात, हायवे नंबर 66 हांगा कितें जालें की ही गाय आनी ताचे वासरू ते रस्त्याच्या मदीं बशिल्ले आनी देडा सुमार तांकां एक ट्रकान धपको मारलो आनी दोगूय जाणां हांगा पडलीं. आज हे गायचो ओनर कोण कळना, पूण हेचेर गव्हर्मेंटान सांगिल्लें की रस्त्यार गोरू पडल्या ती मेले जाल्यार आमी 10,000 दितले म्हण. जाल्यार कितलेशे ओनर उबे दिशिल्ले, पूण आज ही परिस्थितीन ही दोनी गोरवां मेल्यात. हांगा वारंवार एक्सिडेंट जाता आनी गोरवांचो नाक बळी वता. ताका लागून कांय गोप्रेमी लोक आसात आनी जे आमचे भगवती पठार आशिल्ले ते भगवती पठार गोरवां पोसपाक लागून मागिल्ले, म्हळ्यार सगळीं गोरू वरयान ही घालया म्हणून. ही जवळ जवळ 45 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा कुमुलदारीची. पूण ही कुमुलदारीचे जे लोक आसात कांय ते आयकनात. ते फक्त फिल्म सिटी, IIT, NIT ह्या सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदतात, कारण तांच्या मनान ती जमीन खंय तरी प्रोजेक्टां विकपाची आसा. बरी म्हणटा ही कुमुलदार जी आसा ती गांवच्या लोकां खातीर जमीन धरिल्ली आशिल्ली आनी हे जे कुमुलदारीचे मेंबर आसात ती जमीन तांची न्ही, ती खंय तरी गव्हर्मेंटाची जमीन. पूण देखभाल करपाक ही कमिटी नेमिल्ली, पूण ते आयज जमीन खंय तरी विकूंक सोदतात. ताका लागून गांवचे लोक मागणी करताले की जे भगवती पठार आसा बाकी कडेन कुमुलदारीच्यो खुबश्यो जमनी आहात त्यो गोरवां चरपा खातीर राखी दवरच्यो, कारण डे बाय डे एक्सिडेंट जाता गोरवांक आनी हातूंत गोरवांय मरतात, लोकूय मरतात, लोकांचे हातपाय मोडटात, ना जाल्यार भरपूर गाडयो डॅमेज जातात. पूण आयज हांचेर गोरवांचेर कोण लक्ष दिनात. सगळे गोरक्षक म्हणटात, गो माता म्हणटात, पूण हे मातेक राखपाचें काम कोण करपाक तयार ना. फक्त IT, IIT, NIT किंवा फिल्म सिटी हाचेरूच लक्ष आशिल्ल्या कारणान ह्या गोरवांचो नाहक बळी वतात अशें म्हूण लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करतात की ही जी कुमुलदारी जमनी आसात त्यो राखीव गोरवां खातीर दवरच्यो म्हणून बी लोकांनी डिमांड केला. सो हाका लागून पर्यावरण बरें उरतलें, गोरवां सुरक्षीत उरतलीं आनी लोकूय सुरक्षीत उरतले. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू.